आम्ही तुका आर्गां दिता वाचता ह्या वेळार आमी सनेजलाचो रोस समारंभूक हांगासर एकठांय जाल्या घाल तुजें बेसांव आमच्या सनेजलाचेर आनी तांच्या आख्खे फॅमिलीचेर सगळ्या भायल्यांचेर सगळ्या वाड्याकारांचेर हांगा हाजीर आसलेल्या हर एकल्याचेर ह्यो रोस सिरेमनी भाग घेवंक आमकां सगळ्यांक आमी ह्या पासून तुका आमी दिनवासता आनी मागता हे सगळे ताचे हे कार्य रोस फाल्यां काजार परवा काजार बरे भाशेन जावं आनी परतावून सगळे बरे भाशेन जावं तुजें आमकां बेसांव फावो कर आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जा आमचो दिसवाडो वेळाचेर आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षी जावं तशी आमची पथकां भोगस आनी आमकां ताणें पडो दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार नमान बरे कृपेन बरयले सगळेच पद तुजे ठांय आसा वस्त्र्यामध्ये तुजो देव आनी चलयो तुजो पूत जेजू बरें बरें देवाचे माये आमकां बऱ्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन भाग्य सांतांतो तू जावन आसा आमच्या वाड्याचो पात्रोण बेसांव घाल्या भुरग्याचेर आपलो पुरार करूंक फुडें सरला ताचो बरो पुरार जावन काजारी जिवीत सदांच तो सुखान समृद्धीन आसूं तशेंच भाग्य सत्कृजा तुजो भुरगो ह्या फुडें ह्या सांगता तुज्या वाडलेलो भुरगो आयज काजाराचो सकाळमेक जोडून फुडें सरता ताका तुज्या बेसांवान आनी कृपेन कर आनी सगळीं वायट बेगिना पयस कर आनी व्हडे कुशळकायेन हो कार्यक्रम जावं तुजें बेसांव फावो कर आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जा आमचो दिसवाडो वेळाचेर आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षी जावं तशी आमची पथकां भोगस आनी आमकां ताणें पडो दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार नमान बरे कृपेन बरयले सगळेच पद तुजे ठांय आसा वस्त्र्यामध्ये तुजो देव आनी सदैव तुजो पूत जेजू बरें बरें देवाचे माये आमकां बऱ्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन एक आमच्या बापा मागता ह्या घरच्या मरून गेलेल्या वतन्यांक देवान तांकां सर्गीचे रास फावो करूं आनी ताणें सनेजन आनी आख्खे फॅमिलीक बरें मागोन धाडूं आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रास आमकां येवं तुजी कशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जा आमचो दिसवाडो वेळाचेर आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षी जावं तशी आमची पथकां भोगस आनी आमकां ताणें पडो दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार नमान बरे कृपेन बरयले सगळेच पद तुजे ठांय आसा वस्त्र्यामध्ये तुजो देव आनी सदैव तुजो पूत जेजू बरें बरें देवाचे माये आमकां बऱ्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आनी आतां आनी सदां